ओबीसी जे आसा ते आज हांगा हे प्रेस कॉन्फरन्स आज रेफरंस करता। हांव मागना ओबीसी समाजा कडेन किंवा गोंयकारां कडेन की तुमी कलपाकच मत मारा म्हणून किंवा आनी खंयच्या उमेदवाराक मत मारा म्हणून। हांव मागता गोंयकारां कडेन की विचार करा की आज जे नॉर्थ गोंयचे उमेदवार आसा श्रीपाद भाऊ, आमी एक मनीस म्हणून तांचो सदांच मान करता, पण एक राजकारणी म्हणून आज तांकां भारतीय जनता पार्टीन जो लाचार करून दवरला आनी भारतीय जनता पार्टीची लाचारी म्हणून जो तांकां आज उबो केला, कारण पर्याय ना म्हणून। आनी बहुजन समाज, मोर पर्टिक्युलरली भंडारी समाज, जाका भारतीय जनता पार्टीन सदांच आपल्या गोठ्यान आपल्या दावणीक बांदून दवरला आनी आमचे कांय नंदीबैल आसा आनी आमकां नंदीबैल करून दवरला। ही परिस्थिती आसा। परिस्थिती ही आसा की भारतीय जनता पार्टीच्या पड्ड्या आड रावपी आज नॉर्थ गोंयचो आमचो ओबीसीचो उमेदवार श्रीपाद भाऊ, आमी एक्सपेक्ट करताले की कांय विशय जाले फाटल्या 2 म्हयन्या भितर गोंयांत, इन्क्लुडींग कांय देवळान झगडी जाली, कितें जालें, विशय जाले की आयज फाल्यां केन्ना तरी आवाज काडटलो म्हणून। पण भारतीय जनता पार्टीच्या पड्ड्या आड बसपी हो उमेदवार जो निवडून आयलो 25 वर्सां फक्त ओबीसीच्या दमाचेर, भंडारी समाजाच्या दमाचेर आनी गोंयच्या लोकांच्या दमाचेर ताणें खंयच आवाज काडिल्लो आमी पळोवना। वायट ह्याच गोश्टीचें दिसता की आज आपल्याक टॉल लिडर म्हणपी ओबीसीचे लिडर समाजा खातीर कितें करता आसतना खंय दिसना। ऑफकोर्स लार्जर हेतू जो आसता तो गोंय सांबाळपाचो, देश सांबाळपाचो आसता, पण हांचे कडल्यान देशा खातीरूय कांय घडलें ना आनी गोंया खातीरूय कांय घडलें ना। आपूण खूब कितें केलें म्हणून सांगपी जो उमेदवार आसा नॉर्थ गोंयचो, ताणें एक पुस्तक छापलां आनी त्या पुस्तकान दिसता ती गटरां बांदिल्लीं, खंय एक सभागृह बांदिल्लें। तें काम एमपीचें न्ही। एमपीचें काम लेजिस्लेशन करपाचें, एमपीचें काम देशा खातीर काम करपाचें, एमपीचें काम देशा खातीर कायदे हाडपाचे आनी देशाचो उद्धार करपाचो। हें काम पंचांनी सरपंचांनी करपाचें, हें काम MLAंनी करपाचें। तें जर काम केल्ल्याचें श्रेय जर आज नॉर्थ गोंयचो उमेदवार घेता जाल्यार ताजी तांकां लज दिसपाक जाय। तांकां ह्याय गोश्टीची लज दिसपाक जाय की ज्या समाजांतल्यान तुमकां मॅक्सिमम मतां आयलीं, जो समाज तुमच्या फाटल्यान अजून पर्यंत रावत आसा, 25 वर्सां जालीं रावत आसा, त्या समाजाचेर जेन्ना एक घालो आयलो, एक घात आयलो फाटल्या 2 म्हयन्या भितर, तेन्ना तुमचो आवाज बंद कित्याक जालो? त्या पड्ड्या फाटल्यान रावन तुवें नाटक कित्याक पळयलें? देन यू शूड हॅव टेकन द फ्रंट सीट वेन इट केम टू टेकिंग इश्यूज ऑफ ओबीसीज एंड मोर पर्टिक्युलरली भंडारी समाज। आज आवाहन करता हांव प्रत्येक ओबीसी घटका कडेन की भारतीय जनता पार्टीक जो तुमची जी काकूट येता ती इलेक्शनाच कडेन कित्याक येता? नाजाल्यार तुमची काकूट भारतीय जनता पार्टीक कित्याक दिसना? तुमचे जे विशय आसा हे भारतीय जनता पार्टीक कित्याक दिसना? तुमचे जे विशय आसा ते ह्या श्रीपाद भाऊक जेन्ना गरज पडटा तेन्ना कित्याक दिसना आनी तेन्ना तांचें तोंड बंद कित्याक जाता? हो एक मोठो प्रश्न आसा आनी ह्या प्रश्नाचें जर उत्तर सोदपाक जाय जाल्यार तुमच्या काळजान हात घालून एकदां सोदा। आज विशय आसा जॉब्सांचो, आज विशय आसा वेगवेगळ्या PWD स्कॅमाचो। काल जे समाजाचे आमचे घटक आसा, बारीक घटक आसा, तांकां आज कॅपेसिटी ना PWDन जॉबां घेवपाची, पुलिसेन जॉबां घेवपाची। जरी रिजर्वेशन आसलें तरी पयशे दिल्या शिवाय खंयचेच जॉब मेळना। PWD स्कॅम जालो, व्हडलो स्कॅम तो। आनी जे तातल्यान जे उमेदवार आशिल्ले ते चडशे बारीक समाजांतले, बहुजन समाजांतले लोक आशिल्ले। आनी बोब मारून ह्या पणजेन आमी ज्या बसल्या तांचो जो आज मंत्री आसा बाबूश मोन्सरात, ताणें सांगलें की PWDन व्हडलो स्कॅम जाला म्हणून। आनी त्या वेळचे चीफ मिनिस्टर, जे आतांय चीफ मिनिस्टर आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांणी हें मान्य केलें आनी तांकां मंत्री म्हणून काडलें। मॅटर हायकोर्टांतय आसा, पेंडींग आसा, आनी देर आर सो मेनी इश्यूज विच आर पेंडींग। काल तांकां तांणी परत वेंगेन घेतले, घट्ट मिठी मारल्या काल सीएमान, मोठी फुलां दिवन तांकां परत घेतले। जे नडल्या मोडल्या सगळ्यांक ताणें काल कावेन घेतले। हाजो अर्थ भारतीय जनता पार्टी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाक भियेल्या आनी भियेल्यात म्हणून जांकां तुमी स्वता चोर म्हणलें
जाणी स्कॅम केलो, पावसकारा सारको मनीस जो स्कॅमस्टर आसा ताका तुमी आज जर भारतीय जनता पार्टीच्या काव्यान घेता जाल्यार तुमी फक्त ओबीसी समाजाचेरच न्हय तर प्रत्येक गोंयकाराचेर तुमी आज घालो घातला. आनी हें जर गोंयकारांक समजना, ही गोश्ट जर गोंयकारांक समजना जाल्यार गोंयकारांचो फुडार कितें हो फक्त भाजपाच्या गोठ्यांतच दिसतलो. आमी जे गोंयकार सामान्य समाज जो आसा गोंयकार आसा ते फक्त आमी रावपाचे भारतीय जनता पार्टीच्या गोठ्यांत. सो विचार करा ह्या फाट की आमी ह्या दावणींतल्यान सुटपाक जाय आनी विचार करून मत मारपाक जाय. कोणाक जाय ताका मारा पूण विचार करून मत मारा, कारण हाजे भायर आमी कांय सांगपाक शकना. देव बरें.